I wish fire had that wing. Ah, I wish that. Shit. अरे ऐसा आत्ता मरे हम इतना लो हाँ रॉक राजी सालो रॉक वाले पौधेर माख मरे बिस्ता सोता ही था इतना कर लो अरे अतरे राव रे राव रे शेट इतना बिगिन किताल रे सका हाँ किट किना तेरे पाँव इधर लान आने रे किताल दे ₹5 हॉन मान लोक राव रे राव रे राव रे थिंग भाईलान स्कीम का हॉन मान लोक उठाते दादल संसरा देखो आज पास अरे शिरावरी नदर मार चय रे तुझे इदादी दादल कौन तरी आंखा रे Bye.
सांग खरो बोर जाले तुझ्या तुका कामां जोडला ते दिवसान म्हाका घरान भितर पासून सुसेग ना चलो पुरो भितर हांव 4 वर्सां जाली हांव रिटायर जाल्या ह्या घरान 1 दीस पासून म्हाका सुसेग ना बायल म्हणटा आपण एसी उदरां म्हणटात आपण कित्याक करचे पेद्रो म्हजे नाव गोंयांत म्हज्या पोजिसांव एकदाच्या पार तारो दी हांव दो पेद्रो म्हटल्यार वळखता म्हाका सगळो परमणीचो गांव पूण आतां उणें जायत केलां ताचें नांव हेच ना तूं 4 वर आसलो म्हुणू तुज्या आतां खेळटालो पूण आतां तूं रिटायर जाला उदाच्या पुस्तार कित्याक जाता आगो 10 जाणां मध्ये म्हाका अपमान जाय आनी हांव तुकाच्या पिसान घेता म्हणटाय तो सांगता पोत कोणाचो पोत कोणाचो गो तो पोत म्हजो तो पेद्रो तो पोत येता आतां फाल्यो पेदोनान दादल्यांनी उस्तुरेचो सांगत नासतना एका भुरग्याक जल्माक हाडूंक जायना म्हजो पूत तो 9 म्हयने हांवें ताका म्हज्या कुसव्यान सांबावला आनी एके आवयचो हांवें ताका मोग दिला आनी असो येना तो तुजो गुलाम जाला तुवें ताका आपल्या मुठीन दवरला आगो काजारी तो ताची बायल आसा ताका ताचो फुडार आसा ताका तांकां जिवन स्वत्या दी तांकां स्वत्या दी आनी हांव म्हजी जबाबदारी विसरो वाऱ्यार उरलेलो कापूस पोत्तून हातान दवरूंक मेळना हेच भाशेन आमी आमच्या भुरग्यांक आमचे मुठीन दवरूंक जाय ना तर आतांचे सुनो रोखडोच फायदो काडटात आनी आपले भायलेचे आयकून माल पाय भरून आजिलान घालतात म्हजे घरकांनी वा सुर्या उद्याला म्हूण सुंदरी म्हणजे विसोर गांवचो न्हय उगडास तर दिसा आमकां सुर्या जाल्यार रातचे आमकां चंद्रिमाची गरज आनी गे गिलेर बीन एक तेंप सासू मायचो जाल्यार एक तेंप सुमे सुनेचो हे जाणून जावचो करपाची बाय देवाचे नांव घेवन देवचाराच्यो बंदू आदार उपकाराय कितले फावटी सांगला कामाक वचपाची गरज ना म्हूण आमच्या घरान तुका कितें उणें आसा टिवी ताचे घरकाराचे बँक बॅलन्स जाय म्हाका उगेळा म्हणटाय काम करीत आयला पूण हे फुडें तुवें कामाक वचपाची गरज ना 8 वर आसतना जिवीत वेगळें आनी 5 वर जातर जिवीत वेगळें तूं तर तशेंच आसा आंकवार आसता तूं तोंडांत सुकेत आसलें आनी ताजार जावनूय तुजें तोंड सुकेत देवा कारणांनी हांव तुजे लागीं ताजार जाला तूं म्हाका अपमान करता म्हजी उतरां तुज्या काळजाक रमतात तेच परी हे सुनेकूय तुज्या सुनेकूय काळीज आसा जेन्ना तूं तिका वायट उतरांनी पचारता तेन्ना तिच्याय काळजाक तिच्याय काळीज दुखवता तिकाय भावना आसात तूं म्हाका लागून झगडटा हांव झगडना बाय तुमचो गोबाल सुसेक पेड्ड्यार करिना पळय बरे भाशेन कित्याक सांगना हांव तुमचे गोबायला मदें काटो म्हणून मित्रू हे म्हाका अपमान करताय तुगीच पळयताय थांबय बरें ताका जेन तूं म्हणजे घरकाणी अपमान करताय आगो म्हजो तिचो घर तिचो पूत काजार आयज धवला देखून आयज तो काजार धांवन तुका मेळला हांव जाय येऊ बरी तर दुसऱ्या पेळाला काजार जालो जाल्यार आयज तूं खुशाल आसपाचे पेद्रू तूं ताका तापयताय वो म्हजे चाड्यो करताय हांव तुजे चाड्यो करिना हांव सद्दां उलयना चेर तूं म्हजी आयकना
रामाच्या मोगान वेता वो आनी कोणाच्या मोगान वेता ते हांव नको। मामा म्हज्या घरकाराच्या जोडीचो अजून एक पयसो लेगीत हांवें म्हज्या हातान घेवंक ना। काजार जाल्ल्या आमकां दोगांकूय खंयसरी भायर वचूंक तुवें आमकां तुजी परवानगी दिवंक ना। पूण तरी आसतना हांवें तुका कांयच म्हणूंक ना। पूण म्हज्या सिरिसेचेर आडे ना कांय की तूंच म्हजी आशा आनी आशेची निराशा करून तूं म्हजें गालीस दुखय ना कांय। पयलां सिरिसेचें नांवच काडल्यार कशें चाळवता तें। हाच्या जिवितान कसलोय तरी घूत लिपोवन आसा हें स्वप सोदून काडून आनी म्हाका म्हज्या पोताच्या जिवितांतलें भूस करिना जाल्यार हांवच न्ही जाय तें प्रेरणी। निश्चांत कशें केशें उठोवंक म्हणटा पळय जाय त्या मनीस म्हणटा संवसार काबार करूंक एकटम बाबाची गरज पडटली म्हूण पूण संवसार काबार करूंक एकटम बाबाची गरज नाका। म्हज्या बायले सारक्यो सात आठ बायलांक शेवटून मारल्यार पुरो जालो संवसार काबार।